हाय फ्रेंड्स, हांव आंतोनेत मायना. पयलींच फावटी तुमकां सगल्यांक, लंडन आसल्या म्हज्या भाव भयणांक माई मोगाचो नमस्कार. तुमी जाणा, ते पालकाचेर आमी जायतो वावर करता. तुमी आमकां ह्या वावराक धाडयो मारतात, आमकां शाबासकी दितात. तेच परी ह्या पालकाचेर नांव जोडलेली सोबीत जोडी दुसरी आनी कोणच न्हय, Philip Almeida and comedian queen Janet. Philip आल्मेडान जायते तियात्र दाखयले, लोकांची काळजां ताणें जिखली आनी बरी एक्टिंगूय केली. तेच भाशेन जॅनेटाची वळवीक तुमकां सांगची गरज ना. ताणें लोकांक भरपूर हांसयले. आपण बरें नासतना पासून दुसऱ्याची ताणें तियात्र केले. In the year 2009 ह्या वर्साक तांणी एक बरो तियात्र दाखयलो. तियात्राचें नांव सगली खुशाल. हो तियात्र तांणी गोंयांत दाखोवन तेच परी तांणी लंडनच्या शारांत दाखयलो. तांचो तियात्र हाऊसफूल केलो आनी ती परत गोंयांत आयली आनी आतां लंडनच्या शारांत पयलीच फावट ती आपलो तियात्र दाखयता. तियात्राचें नांव all the best. All the best हो तियात्र जातलो हे परी 19 तारखेर ह्या म्हयन्याचे 6:30 वाजता सडबरी हाय स्कूल, वेम्बली. 20 तारखेर जातले दोन शो, फेदरस्टोन हाय स्कूल, साऊथ हॉल, 2 वरांचेर आनी 6 वरांचेर. तेच परी स्विंडन शो जातलो 21 तारखेर सांजेच्या 4 वरांचेर, मेका हॉल. जो मोग फिलिप आनी जॅनेटान ह्या पालकाचेर रावन तुमकां दिला, तीच परी सजमता तुमी तांचो तियात्राक येवन तोच मोग तुमी तांकां दितली. So do come and watch तियात्र all the best. Love you.